ग्रीन पार्क आमी सदांच म्हणटा की थंय भरपूर उदक पडटालें, फ्लडिंग जातालें. सो ताका लागून आमी थ्रू आमचे WRD डिपार्टमेंट हे सगळें बांदाचें आनी बंदाराचें काम घेतलेलें आसा. सो आयज डिसिल्टिंग करपाक आमी हांगा सुरवात केल्या. सो ताका लागून आमी सगळे पंचायत म्हणून आमचे सगळे नागरीक म्हणून आमचे सगळे शेतकार जांकां ह्या वाठाराचें सगळें ज्ञान आसा, तांकां सगळें खबर आसा. सो ताका लागून एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतलेलें आमी CE सगळे इंजिनियर्स आनी कॉन्ट्रॅक्टरा वांगडा आनी डिसिल्टिंग सुरवात केल्या. आनी डिसिल्टिंग सुरवात करता आसतना तांकां खंय खंय वाट्यो जाय, खंय खंय चॅनल पन्ने आसा ते परते हे करपाक जाय, खंय तांकां गेटी घालपाक जाय, हें सगळें आयज आमी तांकां दाखयल्लें आसा इंजिनियरांक. आनी त्या प्रमाणे म्हणजे आमच्या लोकांक जाय तशें, आमच्या शेतकारांक जाय तशें तें काम आमी हांगा करपाक सुरवात करतले. सगळ्याकून इम्पॉर्टंट डिसिल्टिंग ऑफ हे सगळो बंदारो आसा हो इम्पॉर्टंट आशिल्लो. आनी ताका लागून आयज हे सुरवात केल्या. सकाळीं सगळे इंजिनियर्स येवन आनी सगळे हांगचे ग्रामस्थ येवन सगळे शेतकार येवन आयज हे बरें काम आमी हांगा सुरवात केलेलें आसा. जे करून पयलींची जी हांगा ट्रेडिशनल वाट्यो आशिल्ल्यो, हांगा जे तळी आशिल्ली, उदकाच्यो वाट्यो आशिल्ल्यो, त्यो सगळ्यो परत्यो रिटेन कश्यो करप, त्यो सगळ्यो परत्यो कश्यो हाडप, हेका लागून आमी सगळें काम करता. हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक की तेंच्यांनी इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट आमकां आमच्या कार्यकालान दिलो म्हणून. हेजो फायदो आमच्या सगळ्या गांवकारांक जातलो. आनी परतूनय सांगता की फ्लडिंग जे जातालें हे फ्लडिंगाक लागूनय हांगा सगळे प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेतलेले आसा, म्हणजे फ्लडिंग हेजे फुडें ना जावचें म्हणून. सो हे सगळें काम आमी सुरवात केलां. हांव परतून WRDचे सगळे इंजिनियरांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगचे शेतकार, हांगचे ग्रामस्थ आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत आनी WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर साहेबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां म्हणजे एक व्हडलो अमावंट 52 crores हांगा सँक्शन करून दिल्या. आनी हेजो फायदो जो म्हणटा इतल्या तेंप जालो आमचे गिरवडकार रावल्ले हे कामाक लागून हे आमी सुरवात केल्या. आनी सुरवात करून काम बऱ्या तरेन चालू आसा. मदीं थोडे कितें कितें अडचणी आयल्यो, ह्यो अडचणी सुद्दां आयल्यो तेन्ना हांगचे ग्रामस्थ फुडें येवन ह्यो अडचणी आमकां सोडून दिलेल्यो आसा. सो हांव ग्रामस्थांकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे एकठांय जावन म्हाका दिसता आमी परतें आमचे ट्रेडिशनल वाट्यो आसा, आमचे सगळ्यो हांगचे बंदारा आसा, हांगचे बांद आसा,